sawat yewu Shokten borodi Tu sawat devun Kurpen vadodi Tuji sorvavoy Wat myakni tolkor Yeundun maka Sasnak tu soskor Tu sawat yeun Shokten borudi Tu sawat devun Kurpen vadodi Tuji sorvavoy Wat myakni tolkor Yeundun maka Sasnak tu sokor बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावनी भयणीनो, आयचे हे मीस भेटयता फ्लॉसी दिनवासनीचे मीस भाग्यवंत आंतोनीक ते भेटयता. ह्या मिसांनी मागुया देवान तिचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. ह्या फुडल्या म्हयन्यांक ताचें काजार आसा. ऑन द 7th वी प्रे that the Lord bless her and her to be husband Sukor. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया जोकिम दा सिल्वा आनीक रोसाडा फर्नांडीस हांच्या आत्म्या पासत. सो ऑल्सो फॉर एंजेला गोम्स आनी एलेक्सिनो डिकोना तांच्या आत्म्या पासत देवान तांची काकलूत करूंक तांकां सर्गींचें सूख फावो जावंक ह्या मिसांत आमी मागुया. आयज जावन आसा इट्स ऑल्सो द मिशन संडे. वी प्रे that the church, the people, the word of God, देवाचें उतर सगळ्याक परगट जावंक आनी देवाचें उतर सगळ्याक वचूं आनी तेच भाशेन देवान that the Lord bring that the people come to become priests to go out to proclaim the word of God. ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उलटून घेवया. काळजान खोरी दूख दवरून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमया काकूत कोर, सोमिया काकूट कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सुमया काकूत कोर. सोमिया काकूट कोर. मोहिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, स्वर्गीच्या राया, स्वर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करतांव. आमी तुका दिनवासतांव. तुज्या दुर्वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटांव. सोम्या जेसू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा,
तुका मानतात तसल्योच कोरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सिरुसा मुखार राष्ट्रांक धामावंक आनी राजाचे पोट्टे सोडून उडोवंक, ताचे मुखार दाराची कवडां उगडूंक आनी अशें दारवटें धापून उरना जावंक, जाचो हात ताणें गोट धरला त्या सिरुसाक आपणे माकलोल्याक सर्वेस्पर अशें सांगता. म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर, म्हज्या विचून काडलेल्या इस्रायला खातीर हांवें तुज्या नांवान तुका उलो मारला. तूं म्हाका आयकोनाय, तरी हांवें तुका एक मानाचें नांव दिलें. हांव सर्वेस्पर एकलोच एकलो, म्हजे भायर आनीक देव ना. म्हजे भायर कोणूच ना म्हूण ओदेंती थावन अस्तमते पर्यान सगलीं मनशां जाणो जावचे खातीर. जरी तूं म्हाका वळखोनाय, तरी हांव तुका झुजा हात्यारान दिवन आयतो करता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकानशेक प्रतिमे वयर देवाक सोदगितां गायात. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगल्या परजांक कळयात ताची कर्तूत विजमिता. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचें इतलें बें दवरचें. राष्ट्राचे देव कोण जाणोय. काणयांतल्यो फकत बावल्यो, पूण आमच्या परमेश्वरान सर्ग आनी संवसार रचल्यात. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. परजां परजानो आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. ताच्या नांवाक फावो तो मान दियात. परमेश्वराक भेटवण्यो वरदानां घेवन मंदिरान भितर सरात. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. पवित्रताचें मंदीर सोम्याक थंय नमन करात. पृथ्वीच्या देसानो ताचे मुखार कडकडात. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात, ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. भाग्यवंत पावलून तेसलोनिकारांक बरयल्लें पयले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, देवा बापाचे आनी सौम्य जेजू क्रिस्ताचे एकवटान आसलेले तेसलोनिकारांचे पवित्र सोबेक पावलू, सिल्वान आनी तिमोथ ही चीट बरयता. कृपा आनी शांती तुमकां. थांबोन आसतना आमचे मागण्यांनी तुमचो उगडास करून तुमां सोमेस्तां पासत आमी सदांकाल देवाक आर्गां दिता. तुमचो भावार्थ कोरण्यांनी तुमी दाखयली. कोश्ट घेवन मोगान तुमी वावुरल्यात आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे बोरवांसो धरून तुमी थीर रावल्यात. हे आमच्या देवा आनी बापा मुखार आमचेर मनांत गोट आसा. देवाचे अपुरबायेची भावां भयणी ताणें तुमकां वेंचून काडल्यांत म्हूण आमी जाणाव. कित्याक आमच्या शुभ वर्तमानान फकत उतरांनी न्हय, बगोर बोळान, पवित्र आत्म्याचे शोक्तीन आनी एकदम गोट निर्धारान तुमकां पावल्यांत. आमी तुमकां देख दिवन तुमचें मोदें आनी आमी कशें चल्ल्यात तें तुमी बरी जाणात. देवाचें उतर हें.
देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. जिगजगतल्या ताऱ्या पोरयेन पृथ्वीचेर तुमी पोट जोडतल्यात. जिविताचें उतर मनशाक तुमचे जिणेन दोगदोगतलें. सर्वेस्पराक जोय. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फारिजेव गेले आनी जेजूक कसो उतराक दवरचो ते विशीं तांणी एकठांय जावन थाराव घेतलो आनी हेरोडीच्या पक्षवाद्यां बरोबर आपल्या शिसांक अशें म्हणूंक ताचेशी धाडले, गुरुजी, तूं सात्वीक आनी देवाची वाट खरेपणान शिकयताय आनी मनशाचें तोंड पळोवन उलयनाय देखून तुका कोणाचीच बिड्डा ना म्हूण आमी जाणो. तर तुका कितें दिसता, शेजाराक दोंड फारीक करूं येता की ना? पूण जेजून तांचें कुसडेपण ओळखून परतिपाल केलो. आरे ढोंग्यानो, तुमी कित्याक म्हाका फास मांडूंक सोदतात? म्हाका एक दोंडाचो नाणो दाखयात, पळोवया. तांणी ताका एक दिनार दाखयलो. जेजून तांकां विचारलें, हें रुपणें कोणाचें? हें नांव कोणाचें? तांणी जबाब दिलो, शेजाराचें. तेन्ना जेजून तांकां सांगलें, तशें तर शेजाराचें तें शेजाराक दियात पोत्तून आनी देवाचें तें देवाक दियात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगल भावनी भयणीनो, लुकाचें शुभ वर्तमान 9 40 आनी 6 वडी ती 40 आनी 8 वडी पर्यंत हांगासर अशें बरयलेलें आसा. जेजूचे शीस एकामेका सोवे तांचे मदें वाद विवाद चलतालो. कोण सगल्यावन व्हडलो तो? हू इज द ग्रेटेस्ट अमंग देम? आनी जेजून तें ओळखून तांकां म्हणलें, एक धाकटुल्या भुरग्याक फुडें हाडलो आनी तांकां म्हणलें, आयकात, जी कोण ह्या भुरग्याक म्हज्या नांवान घेतात ती म्हाका घेतात आनी म्हाका घेतात ती म्हाका धाडला ताका घेतात. कित्याक तुमा समस्ता मदें जो कोण ओदीक ल्हान तोच सगल्या परस व्हड. इन अदर वर्ड्स, जेजू हांकां आपल्या शिसांक सांगतालो, इट इज नॉट हू इज बिग अमंग यू, इट इज सिंपली हू इज द स्मॉलेस्ट अमंग यू. द स्मॉलेस्ट is the one who is biggest in the eyes of God. देवाच्या मुखार जो कोण ल्हानविकायेन आपलें जिवीत जियेता तो मनीस सगल्यावन व्हड in the eyes of God. मोगाल भावनी भयणीनो, it is natural जायते पावटी आमी मनीस सदांच आपणाक आपणाची व्हडवीक दुसऱ्यांक दाखोवंक सोदता. जायते पावटी मनीस दाखोवंक सोदता की हांव ताच्या वन व्हड, आय नो मच बेटर देन दी अदर पर्सन. ओके, पूण जेन्ना तें चड जाता, इट लीड्स टू अ सेल्फिश एम्बिशन. एक सेल्फिश स्वार्थी जाता मनीस आनी तेन्ना मनीस आपणाकूच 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 वयर काडूंक सोदता आनी तेन्ना दुस्मानकाय जाता एकामेकाचे मदें. We see that right from the beginning of creation. Cain आणि आबेल. आबेलाचे योद्न देवाक मानताले, कायनाक ती नाटकाय जाली. सेल्फिश अम्बिशन. आणि ताणे आपल्या भावाकूच ताणे मारून उडयलो. It can happen even every circle of life, even in the spiritual circle. जायते पावटी आमी चिंता, ओके, I. No. It's not the I. I am called to be small.
लानवीक, हंबल, ह्युमिलिटी, जेजू देवाचो पूत जावन मनशा मध्ये मनशाचे भाशेन जियेलो, व्हडले पोलाशीन तो जिवंक ना. अ व्हेरी सिंपल लायफ, ऑर्डिनरी लायफ. जाते पडे हांव चिंता सायबीण माय लेगून जेन्ना तिका म्हणलें देवाचे मायेची आवय तूं जातेली म्हणून, आनी ती जोल्म दिता आपल्या भुरग्याक एक जनावरांच्या गोठ्यांत. जनावरांच्या गोठ्यांत. जीसस लिव्हिंग अमंग द पुअर आयडेंटिफायज हिमसेल्फ लायक यू एंड मी. मोगाल भावनी भयणीनो, आयचे शुभ वर्तमानान आमी आयकिलां फारिसेव जेजूचेर आड वेतात. कित्याक फारिसेव जावन आसलेले दे वर द डिफेंडर्स ऑफ द फेथ, प्रोटेक्टर्स ऑफ द फेथ. पूण तांकां कितें दिसलें, जेजू जेन्ना आयलो आनी तांकां सांगताले हे तुमची वाट सारकी न्हू, तुमचें जिवीत बदलात, ते मानून घेवंक ना. लोकांन, ऑर्डिनरी पीपल एक्सेप्टेड इट. आनी लोक जेजूच्या फाटल्यान वेता हे तांकां नाटकाय जाली. देवाक ते सदांच मान दिताले. येस, फर्स्ट प्लेस ते सदांच म्हणटाले देवाक पयलो जागो दिवंक जाय. त्या पासत हेरोड पक्षांचे मदें आनी फारिसेवांचे मदें तांचे मदें वाद विवाद जाताले. दे वर अगेन्स्ट. पूण आतां जेजूक फटोवंक, ताका खालाक सोकलाक उडोवंक फारिसेव आनी दोर्म कोण ते आपले हेरोडीचे पक्षांतले मनीस एक जातात आनी जेजूशी येतात. फारिसेव आहले ते जेजूक फसोवंक सोदताले. हो प्रश्न ताणें घातले, शेजाराक आमी टॅक्स फारीक करूंक जाय? तेन्ना जेजून तांचे मोत गिन्यान वळखिले आनी तांकां विचारले प्रश्न. बिफोर कमिंग दे फारिसेव सदांच म्हणटाले ते शेजाराचेर ते ऑलवेज दे वर अगेन्स्ट सीझर, अगेन्स्ट हेरड. पूण आतां हे दोगूय पार्टी एक जाले अँड फायट द कॉमन एनिमी. जायते फावटी आमी तशेंच कोत्तांव, आमी तशेंच कोत्तांव. कोणाक खालो उडोवंक जाय जाल्यार आमी कोणाचो दुस्मान लेगून जावं आमी एक जाता टू पुट दॅट पर्सन डावन. This happens in every circle of life. Spiritual circle, even in the ordinary circle, political circles also. आमी क्रिस्तांव मनशा देवाक चोलून आमी आमचे जिवीत, देवाचें जिवीत दुसऱ्यांक आमी जिवन, वी नीड टू ब्रिंग अदर्स टू क्रायस्ट. बट वी आमी वयतात आनी वी डिस्ट्रॉय एवरीथिंग, डिस्ट्रॉय एवरीथिंग. मोगाल भावनी भयणीनो, जेजून हे ओळखून घेतले आनी तांकां म्हणलें ते पयशे दाखयत, कोणाचे दाखय म्हाका पळोवंक दी, कोणाचें रूप आहा हाजेर. म्हणला शेजाराचें. बरें म्हणलें, शेजाराक आहा ते शेजाराक दियात. पे युअर टॅक्सीस. देवाक आहा ते देवाक दियात. मोगाल भावनी भयणीनो, कितें दिवंक जाय आमी देवाक? बिफोर गोईंग टू दॅट, लेट अस लूक इन टू दीस. शेजाराक दियात म्हणल्यार मोगाल भावनी भयणीनो, वी हॅव अ ड्युअल सिटीजनशीप. ह्या संवसारांत आमी ड्युअल सिटीजनशीप. एक संवसाराची सिटीजन आमी आनी एक स्वर्गा राज्याची सिटीजन्स आमी. सिटीजन्स ऑफ दीस वर्ल्ड आमी आमचे टॅक्स सगळे बिल्स सगळे आमी फारीक करूंक जाय. वॉट इज ऑफ गॉड वी हॅव टू गिव्ह टू गॉड. देवाक आमी दिवंक जाय. कितें आमी दिवंक जाय देवाक? वॉट शूड वी गिव्ह? मोगाल भावनी भयणीनो, एफेसकारांचे चिटीन भाग्यवन पावलो आमकां सांगता 4:20-30 वोडी आयकात. देवाचे पवित्र आत्म्याक खोंत दिवं नाकात, कित्याक हो आत्मो देवानूच तुमचेर मारलेलो एक शिक्को. पूर्ण सुटकेचे दिसा तुमी देवाचींच म्हूण खुणावंक दिल्लो शिक्को. आमकां सगल्यांक चेर हो शिक्को मारलेलो आसा. देवाचे रुपांत आमकां रोचल्यान देवान. गॉड हॅज क्रिएटेड अस इन दिस इमेज ऑफ गॉड, ऑफ हिमसेल्फ. उत्पत्तीचे पुस्तक 1:28-27 आनी 28 वडी आमकां सांगता देवान मनशाक रोचला तेन्ना आपलेच भाशेन, आपलेच रुपान देवान आमकां सगल्यांक रोचला. दिस इज दॅट इमेज which we need to take back to God when we go from this world.
पूण जायते फावटी आमी कितें करता, वी डू नॉट नो अबाउट दीस. त्या पासत आमी संवसारी मनशां आमी जाता, संवसारी वस्तूचे फाटल्यान आमी धांवता, आत्मीक जिवीत आमी सांडटा. थोडे दीस फाटीं आमी भाग्यवंत तेरेजा आविलाची ताची परब आमी समोर उरली. द इनर कासल शी स्पीक्स अबाउट द इनर कासल. देव आमचे भितर हो आत्मो आसा. इट इज अ स्पिरीट दॅट गिव्स लायफ. जुवांचे शुभ वर्तमान 26:60 आणि 30 वडी. इट इज द स्पिरीट दॅट गिव्स लायफ. गॉड इज कॉलिंग अस टू लिव्ह अ स्पिरिच्युअल लायफ इन दिस वर्ल्ड. देव आमकां सांगता एक आत्मीक जिवीत ह्या संवसारांत आमी जिवंक, पूण आमी संवसारी वस्तू आमी जियेता. भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता आत्मीक जिवीत म्हणल्यार कितें तें. वॉट इज इट? गालेस्कराच्या चिठीन 5:22 16वी वडी तो म्हणटा, पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीपणे चलात आनी पातकी स्वयंभाच्यो कुश्यो पाळूंक तुमी पावची नात. वेन आय लिव्ह अ स्पिरिच्युअल लायफ, मोगाळ भावनी भोणी हांव पातकी जिवीत जिवंक हांव पावचो ना. इट विल नॉट कम इन माय मायंड बिकॉज आय एम फुल ऑफ द स्पिरीट ऑफ गॉड. देवाचे आत्म्यान हांव भरलेलो मनीस. जेन्ना म्हजे भितर देवाचो आत्मो ना, ते आमकां सांगता पातकी सोम्या म्हणून चलता ती कितें तें. सोंपें म्हणटा, व्हेरी इजी टू अंडरस्टँड सच पीपल. पोजोडपणान असली मनशां पोजोडपणांत मेळेपणांत कामचारीन लोळटात, कुड्ड्या देवाक बसतात, गाडयांचेर धांवतात, दुस्मानकाय सांबाळटात, जोगड्यांनी दिसान दीस जोगड्यांनीच काडटात आमचो दीस. Fighting. There is no spirit of God. No spirit. मोगाळ भावनी भयणीनो, जेजू जेन्ना हो संवसार सोडून बापाशी वेचे आदी ताणें म्हणलो, बापा, लुकाचे शुभ लूक चॅप्टर 23:46, बापा तुज्या हातान हांव म्हजो आत्मो घालता. Will I be able to say these words when I go from this world? हांव रडटलो, म्हाका व्हरनाका, म्हाका राव. Will I be able to say like Jesus, Father, into your hands I commend my spirit. मोगाळ भावनी भयणीनो, let us look within. आयज जेजू आमकां आपोवणें दिता, देव आमकां पवित्र सभा आमकां आपोवणें दिता. आमचे भितर पळोवन, आर वी लिव्हिंग दॅट स्पिरीट फिल्ड लायफ? I have been sealed at baptism. बावतिजमान म्हाका तो मोर मोचेर घातला देवान, पवित्र आत्म्याचे आत्मीक जिवीत हांव जियेता काय? लेट अस आस्क आवरसेल्व्स. सगळीं उबी रावया, आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गी आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारयेतां जल्मलो, पोंच पिलाच्या काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका लिखिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार सगळीं आमी दोळे धांकून देवा आमच्या मोगाळ बापा मुखार आमच्यो थोड्यो गरजो आमी घालुया. आमच्या पायप साहिबान, बिस्मांनी, पाद्रींनी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचें मिसांव फुडें व्हरता आनी आपल्याक दिलेलें मुनियारी कार्य पाळटा. आपल्या जिवितांत देवाक वयलो जागो दिवंक आनी आपल्याक मुनियारपणाचो येस आपली न्हय पूण देवाची शक्ती म्हूण मानून घेवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या भारताच्या सरकारी आनी राजनितीक फुडाऱ्यांनी देवाक आपल्या वावरांत जागो दिवंक आनी भ्रश्टाचार आनी फटिंगपणां पयस देशाचे बरेपणाचे
सेवक ती जावंक देवाचो आदार तांकां मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. दर एक क्रिस्ती भावार्थी जावन आसा जेजूचो मिशनार. तो सगल्या वेळार आनी सगल्या सुवातेर आमी जेजूचे जिवे आनी काळजीदार गोंय जावंक आनीक देवाक आमच्या जिवितान गोराब्यान आनी समुदायान फावो तो जागो दिवंक बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जायते पाद्री माद्री आनी लोकिकी भाव भयणां जेजूक पोरगोटूंक मिशनार कशीं वावुरतात. तरी कोश्ट आनी आगोड परिस्थितींनी लेगीत जेजूक सदांच ती विस्वासी रावंक आनी आपणाक फावो जाल्लेल्या भावार्थाच्या देण्याक नीज गोवाय दिवंक देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. सुर्गीच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं. बापा, जायते पावटी आमी चुकता बापा. आमी संवसाराच्या फाटल्यान आमी धांवता बापा. बापा, आमकां गिन्यान दी, गिन्यानान आमकां वाडोय आनी तेच भाशेन सदांच आमकां आमी ओत्मीक जिवीत जिवंक ह्या संवसारांत तुजी कृपा दी बापा. आनी ह्यो थोड्यो गरजो तुज्या मुखार ज्यो आमी घातल्यात मागता ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाचे पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका एकाने. तुकाच वोगता सोर मोचे तुजेच ते करकाशेने. मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार कर Abia Koshe, tu somoimo, por Gotkoru, Shubkabor, Sogliak Divu, Dukas Bapa, Sor Moche, Dita Duka Ekanye, Dukas Waptam, Sor moce, duces de corcașene. मोगाल भोवणी भयणीनू, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आमचे पोच सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्याय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितोळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलोल्या ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कोर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्फकाल आनी सोर्फताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पास्काच्या गुटा वरवीं अजापाचें अजाप ताणें केलें. पातकांतली आनी मोरणांतली आमकां सोडून हो वर्तो मान आमकां जोडून दिलो. विंचून काडलोली कूळ, याज्ञिकी राजकूळ, पवित्र राष्ट्र आनी तुजी काशा पोरजां आमी जावंक पावल्या. सोर्फताय आतां आमी तुजी कर्तृत्व परगट कोत्ता. कित्याक
काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडाक तुवें आमकां आपयल्याय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गींच्या सोर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायताव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच न्हू पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसण मेलच्याक. तुमचे पासत आनी समेज मनशे पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट पुरगोठुया. सुम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालशीतले पियेताव. तितले फावटी तूं वैभवान येयसर आमी तुजें मरण परगटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोरमृता आनी सोर्फ खाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांताव बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान होतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी जे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक.
आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून मोगान आस्ते तोंडांनी एकामेकाक पळोवन देवाची शांती दिवया. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त संसाराचो उजवाड. देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. मनशाचो पूत आपलो जीव सोमेस्तांचे सुडवडे पासत दिवंक आयला. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सुर्गीच्या जेवणान पोत्तून पोत्तून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशें कोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारीक जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सुर्गीच्या गुटांची ओदीक ओदीक संपूर्ण समजोणी आमकां मेळूं म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Somian sodoilat diulasu. Somian sodoilat diulasu. Somian sodoilat diulasu. Ausutlo harga Jesu. Somian pegoilat diulasu. Somian pegoilat diulasu. Somian pegoilat diulasu. Au peklo harga Jesu. Au peklo harga Jesu.